आमचे कडेन 4 दोतोर आनी तुवें धरून 5 दोतोर म्हणजे 9चे 5 आमचे कडेन आहा. खंय आसा मागीर तो खंय गेलो कोण दोतोर फोन कर फोन कर. Hey. Yo. Yo. आज हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज केला. इनिशिएटीव तुमी घेतला एज अ कावन्सिलर. तेचो मुख्य कितें अशें तुमकां दिसलें हेल्थ कॅम्प ऑर्गनायज करपाचें? हेल्थ कॅम्प म्हणल्यार कितें जालें, आतां तुमी जाणात ही महामारी कशी चालू जाल्या कोविडाची. सो हांवें चिंतलें चडशे केसीस ज्यो कोविडाची जाल्या आनी जे डेथ जाल्या तो खंय ना खंय लोकांनी आपल्या हेल्थाची काळजी घेवंक ना. सो म्हाका दिसलें खंय ना खंय एक ह्या कॅम्पांतल्यान लोकांक एक मिन्स एज अ कावन्सिलर म्हजी एक जबाबदारी गांवच्या लोकांची कॅर घेवपाची. सो एक हांवें इनिशिएटीव घेतलो, म्हज्या मनान आयलें एक लोकां खातीर कितें तरी करया. कित्याक लोकांनी म्हाका निवडून हाडिल्लो आनी लोकां खातीर म्हणून कितें करया, गांवांत बरें कितें एक असो एक कॅम्प हाडया सो दॅट लोकांक ताजो फायदो जातलो. लोकांनी ताजी एक बेनिफीट घेवचो. बाबा आपले लोक कितें आसा कंटिन्यू लोक शुगर बी आली लोक कोण चॅक करनात. थोड्यांक डायबिटीज जी आसा ती गरजेची वस्त ती लोक चॅक करपाक वचना सहजा, कित्याक आमच्यान बाजारान वचप चड पयस जाता. सो हांवें चिंतलें म्हजें एक वॉर्ड नंबर 2 एक हो एक उपक्रम घडोवन हाडपाचो कॅम्प, मेडिकल कॅम्प. आनीक हांवें म्हज्या मनान आयलें म्हणटकच हांवें म्हणजे जे कलीग आसा म्हणजे वॉर्डाचे कलीग आसा दोतोर मिथून बोंद्रे तशेंच विजय आनी अशे 4-5 जाण आसा. आमी मेळून एक ठरयलें अशें आमी एक कॅम्प घेवया म्हणून गांवांत. सो आमी एक बारीकशी एक बैठक घेतली आनी ठरयलें दीस आमी एक कॅम्प घेवया, लोकांक ताजो फायदो करून घेवचो म्हणून. आनी म्हाका दिसता एक कॅम्प बरो सक्सेसफूल जाला कित्याक लोक भरपूर जाले आनी बरो जालो. हो तुमगेल्या गांवा पुरतो मर्यादीत आसा? हय, म्हज्या वॉर्डा पुरतो. डॉक्टर तुमी हेजेर सगळे डॉक्टर आसा ते तुमच्या अंडर हें आसा दिसता? हय, म्हणजे हांवें कितें केलें, म्हाजे जे बाकीचे फ्रेंड आसा डॉक्टर तांकां सांगलें हे कॅम्पा आमी हांगा आयुर्वेदीक, होमिओपॅथीक, एलोपॅथीक, त्या भायर डेंटल, आय स्पेशलिस्ट अशें सगळे हाडल्या. मेन मुद्दो असो की जे हे गांवांत जे लोक आसा कामराळ, अस्तेमळ, दाबामळ, देवणेमळ तातूंत खुबशे जाणटे आसा आनी ते जाणट्यांक कशें आसा एक जबाबदारीन भुरग्यांक लीव काडून तांकां डॉक्टरा कडेन व्हरपा जाय, ते फेसिलिटी घेवपा जाय, कॉस्ट आसा. तर आमी सगळ्यो फेसिलिटी अंडर वन रूफ गांवांतली गांवांत दिल्यो. हातूंत आमी ब्लड शुगर, फास्टींग ब्लड शुगर, आय चॅकअप, बॉडी मास इंडेक्स, बोन मास डेन्सिटी म्हणजे हाडांची पळय आसा पळय ती, त्या भायर सगळे चॅकअप आनी ऑल पॅथीस आयुर्वेदीक, एलोपॅथीक, होमिओपॅथीक सगळे बरोबर. आनी त्या भायर मेडिसिन्स हे सगळे आमी प्रोवायड करता जेणे करून लोकांक चडांत चड फायदो जावचो. बारीक बारीक दुयेंसां आसा न कळत उरता तपासपाची ती आमी घेवन रावता. तातूंतल्यान मोठी दुयेंस आरोग्य टिकोवन दवरपाक आनी मोठे कितें दुयेंस आसल्यार फुडले टर्चरी हॉस्पिटलांत वचून दाखोवन तेजें सोल्युशन काडपाक हेल्प जाता. तुमचें नांव कितें? हांव डॉक्टर मिथून बोंद्रे, एसोसिएट प्रोफेसर आयुर्वेदीक कॉलेज शिरोडा. ओके. आतां हो तुमगेलो कितले टायम आसतलो? आमी सकाळीं 7 सुरू केला
फूल टीम 7 आयली 7 साकून सुरू केला फास्टींग शुगर कारण एकदम उपाशी पडार येतात चड लेट नाका म्हणून गुळयांचेर आसता 7 सुरू केला आमी 1 ते 1:30 पर्यंत जशे पेशंट सोंपले की आमी क्लोज कितले करता डॉक्टर्स आसा? टोटल 9 डॉक्टर्स आसा 9 डॉक्टर्स घेवन लागले थँक्यू. थँक्यू